स्टार्ट. गुड मॉर्निंग. आम्ही आयज हांगा सायटीर आसा. आयज इन्स्पेक्शन दवरलेलें. TCP येवपाक आहलें, पंचायत हेल्थ येवपाक आसलें. आजून ते येवंक ना. लेटर आयला म्हणून सांगलें आमकां सरपंचान की आयज इन्स्पेक्शन कॅन्सील केला म्हणून. आनी TCP तो जयवंत आल्दोणकर तेजी कोण टिमूय येयल्ली ना हिंगासर. सो आमी हांगा लोक एकठांय जाला ह्या प्रोजेक्टाक. दीस इज द सेकंड इन्स्पेक्शन. फर्स्ट इट वॉज हेल्ड ऑन 30th of April. थंयसरूय TCP फेल येवंक ना, एबसेंट, आनी हेल्थूय येवंक ना. आनी आतां इन्स्पेक्शन आसलें तें कॅन्सील जाल्लें आसा. सेकंडली आमकां एक मेमोरंडम आयिल्लो फ्रॉम BDO टू ऑन 23rd of June Artis तालुकाचो 66 requesting the village panchayat secretary to take necessary action on that. आनी ताचेर लास्ट पॅरेग्राफाचेर बरयल्लें टू एक्ट ऑन दॅट ऑन दीस प्रोजेक्ट. पण आयज मेरेन सेक्रेटरीन ते येवंक ना आनी कांय एक्शन घेतलेलें ना. सेकंडली आमकां एक लेटर आयलें पोत्तून हेचेर TCPचे हेतूनसान आयलें. TCP ऑफिस ऑफ द सिनियर टाउन कंट्री प्लॅनर डेटेड 26 June, addressed to the owners Dellikar, Mr. Harish Arora and Arun Chaudhary, asking for a clarification on the said project raised by the complainants. थंयसरूय आमकां कांय इंटिमेशन येयल्लें ना, but we will be applying for that copy through RTI. आतां सांगचें म्हटल्यार आमी MLAकूय एक लेटर केल्लें ऑन 26th of May. आमी सबमीट केल्लें, रिटन कंप्लेन दिल्लें, आनी MLAन आमकां एश्युरन्स दिल्लें की आपूण इंटरव्यू करतलो आनी ही वील टेक नेसेसरी एक्शन ऑन इट. तो आतां केन्ना घेवपाक रावलो एक्शन हांव नको, वेन द प्रोजेक्ट इज कंप्लिटेड काय म्हणून. ऑल्सो तेणेन सांगलें पंच मेंबर कॅनॉट सपोर्ट इलिगल कन्स्ट्रक्शन ऑफ प्रोजेक्ट. हांव आतां आमदाराक विचारूंक सोदतां, तुवें कितें एक्शन घेतलां हेजेर? तूं आतां पंच मेंबराक सांगता ते शी कॅनॉट सपोर्ट. वॉट आर यू डुईंग? यू आर ऑल्सो सपोर्टींग दीस. ह्या लोकांनी तुका इलेक्ट करून हाडूंक नासलो. यू गिवन टिकेट ऑन द काँग्रेस. तुवें हे बिट्रे करून लोकांचे वोट वीक कोरून तूं गेलो BJPन डेव्हलपमेंट हांचे डेल्लीकारांचे, आनी ह्या लोकांक सफर करून ह्या लोकांनी तुका सपोर्ट करूंक ना. आयज मेरेन तुजे कसलोच सपोर्ट आमकां मेळ्ळो ना. So, and I'm asking the town and country planner also, deputy planner, where is your team? तुवें आमकां सांगलें we will not give the occupancy certificate. That means you are waiting for the project to complete and then you will come to it. Nothing will happen. You are allowing the project to complete and your team also is not present. So you all are making people to come on the road. Thank you. शेलू उलयतां फ्रॉम सालेगांव. हो प्रोजेक्ट आमकां आतां खूब सगळो आनी वाड्यांतले खूब आतां झगडटात. ते आतां म्हाका दिसता जालें वरस जालेली आतां आमी आतां प्रोजेक्ट हाडटना झगडटात आमी. म्हणल्यार आमी पंचायतीन गेल्यार तो पंचायतीन आमकां जाय तो सपोर्ट मेळना. आतां सेक्रेटरी हाडला तेंच्यांनी. सेक्रेटरी हाडला तो ताका आनी एक चार्ज दुसरो चार्ज सांगोळडा पंचायत ताका चार्ज आहा. म्हणल्यार तो कितें करता आतां आयज ताका अशें इन्स्पेक्शन आसलें. म्हणल्यार तो हांव नका जाणा जावन केलां कितें तें. आयज इन्स्पेक्शन म्हणल्यार ताका आयज हिंगा चार्ज ना, आयज ताका सांगोळडा चार्ज. म्हणल्यार हें जाणा जावन कशें केल्लें काय म्हाका. दुसऱ्यान TCP आतां पळय तुमी इतल्या तुमी लायक तुमी सामके करेक्ट हितून आसले लिगली सगळें आसलें. आतां तुमी ऑटोमॅटीक तुमी येतले आसले दाखयतले आमकां. म्हणजे तुमी सर लायक कितें तरी घेतलां. म्हाका हांव तुमी चार्ज करता तुमी कितें तरी घेतलां म्हणून तुमी हय फोटिंगपणां करता. पयल्या पाटी आमी थंयच आमी मागलेले इन्स्पेक्शन मागलेलें तेन्ना तुमी येवंक ना, हेल्थूय येवंक ना, आतां तुमी येवंक ना. आतां हांवें आयकलां कितें तुका लेटर केल्या कितें पंचायतीक म्हणून जाल्यार आमी येवचे ना म्हणून. म्हणल्यार तें एक्चुली पंचायतीची मिस्टेक. पंचायतीन आमकां सांगूंक जाय बाबा तें आयज तेंचें कॅन्सील जालां म्हणून. तेन्ना आमी हिंगा येवचे नासले सगळे, आमी रावचे नासले. म्हणल्यार म्हाका दिसता हें सगळें मिलावट कितें तरी आहा दिसता म्हणून. ताका लागून आमी आतां पंचायतीन वयतले आनी सरपंचाक विचारतले आमी तूं कित्याक येवना, तुमी कित्याक इन्स्पेक्शनाक येवना ते. तो येवंक ना तें बऱ्या तुमी कित्याक येवना ते. हें आतां आमी विचारतले. थँक्यू. Good morning, my name is Desmond DeCosta. I'm from Bairal, Saligaon. This panchayat had given a construction license without informing anybody. Till date, it was not notified. As we know, it was not notified in any fortnight meeting. After the citizens have opposed this project, based on criteria that has been clearly seen by the naked eye by anybody, by a lay person, that this road is not wide enough, and as noted in the first site inspection, 4.5 meters, neither is there any setbacks on the three sides of this project. Why haven't they given a stop work order till the matter is resolved? They have failed in their duty. Furthermore, there is massive failure by the authorities in that this area doesn't have proper drainage for years and years.
because of this improper drainage, you can see there's no drainage built. All houses are being flooded. And further, we have this massive construction coming down. Where is this going? Where is the water going to go? And we are supposed to put up, as per TCP rules, a massive plan, a rightfully sized plan. Here they have put a miniaturized plan, and that also not a complete one, in violation of the TCP laws. TCP has given them approval based against their laws when the width of the road is 4.5 meters for such a mega project of 24 flats. How has it been approved by the TCP? It looks like all the authorities are mixed up, are hand in glove with the Delhi cars for the project to go through come hell or high water. The citizens of Goa, the residents of the village are not considered. They are absolutely neglected. Thank you.